कालच्या निमंत्रणा बगर आयिल्ल्या पावसान सोंसड्याचें नियोजन परत एक फावट उक्ताडार हाडले। पावसाच्या उदकान रस्त्या कुशीच्या कोयरा राशीचे घाणीत रुपांतर जाले आनी मडगांवां अपघातांची माळ सुरू जाली। या निमतान मडगांवकारांनी आमदारा सयत सरकाराच्या घाळपणाचो झोड काडलो। Collector now. She said she is looking into it. He says there are Municipality municipality call करितले एकलो इंजिनियर फोन करा, एकलो इंजिनियर फोन करा। आज एक पासो काउन्सिलर ना तुम्ही बीजेपी कित करताय बाबा बीजेपी करताय कितें तुम्ही हां हे आम मोरपाचें हिंगा कालच्या पावसान गोंयभर सावार केलोच। सोंसड्या वयल्या कोयराच्या नियोजनातले घाळपणय उक्ताडार हाडले। पावसा बरोबर रस्त्यार चिकोल व्हांवून आयलो। कांय लोकांनी सांगले ते प्रमाण हे सरकारी घाळपण। सोंसड्या वयली गार्बेज कुडचड्यार भरून व्हरतात, तातूंतलो बरीचशी गार्बेज रस्त्यार पडटा। ताजोय मार काल लोकांक बसलो। दुचाकीवाल्यांनी घालून घेवपाक सुरवात केली आनी लोकांनी सरकारा विरोधातली तिडक भायर काडली। हिंगा सरकार बीजेपीचो आनी आमगेलो आमदारूय बीजेपी आहा। काम बरें जाता म्हणटा आपणालें म्हळ्यार हिंगा सोय लोक सकयल पडटा सो काम कोणाकय बरें जाताय, काम फकत तेगे बरें जाताय। पर्सनल कामां लोकां पासत कांय जायना कित्याक हो जाणा तुमी हो इश्यू पळय हो इश्यू आतां कितलीं वर्सां जालीं चलता। कित्याक लागून पडटाय कित्याक लागून पडटाय वयरसान गाडी पळय गार्बेज बी हाली करून वयताय न्हू त्या टायरां तेंगेली ती लिचेट लागून येता आनी इवन गार्बेजा गाडी जेन्ना वयर चडटा ती गार्बेजीची लिचेट पडत आटायते पूण त्या बिकॉज ऑफ देर नो वॉटर ऑन द रोड लोक सकयल पडना जबर। आतां पावस पडलो न्हू आतां तें सगळें मिक्स जालां आतां ती स्लरीयस जाल्या पूण हे प्रॉब्लेम आतां इतली वर्सां जालीं आनी कित्याक लागून हे सायडीन पळय लोक ट्रॅवल करता तांकां कित्याक लागून त्रास जाता म्हण आमकां कळना। इट इज अ शेमफूल थिंग। आनी हो आमगेलो आतां मडगांवचो आमदारूय पळय आहा बीजेपी सगळें काम जाताय म्हणटा पूण कसलें काम कोताय ते अरे दीस इज समथींग दॅट इज हॅपनिंग एवरी इयर। हें काम तुमकडे करूंक जायना जाल्यार कित्याक शिरपडाय तुमी आनी कसलें काम आनी कसलें डेव्हलपमेंट हां आतां हेची तर ती गाडी येताय तेजे टायर भायर तर धुयले जाल्यार दीस थिंग इज नॉट हॅपनिंग। आतां गिल्लो सकयल पडलो म्हाका दिसता एक हदेराकू एक अबाउट 30 पीपल फॉलोड रोड लोकां स्लीप जावन पडटाय। आमी तो लोकां राव स्लो जावपाक ट्राय केले लोक थिंगा पडटाय पांया कडेन पडटाय। कित्याक लागून पडटाय ते आतां रोडार कितें ऑयल कितें पडला आतां रोडार ऑयल कांय गार्बेजीचे हे ते बाबा सकता गार्बेजीचे। आतां आमी तो हांव एक मुखार रावलोलो लोकांक स्टॉप करपाक लोक कोण स्टॉपूय जायना आमी कोण येयना चार चोरून पड म्हणजे म्हटल्यार मोटोर घेवन वचपा सोड चलपा देखून भिरांत कित्याक काय म्हणून जाल्यार हे सगळें ऑयल लिसेट जे पडे आहा आयज जिल्लोसो पासपोर्ट म्हूण अख्खे रस्त्याचे येयल्या फ्रॉम सॉसर रोड टू अप टू चोकले कॉलेज आनी हे सायडीन इतले पळय हजारांनी 2 व्हिलर्स 4 व्हिलर्स जे पळय ट्रॅवल जाताय तेंकां सगळे इतलो एक्सिडेंट जाली हिंगा आतां आनी सरकाराक हे कोण ना सिटीजन्स येवन कोण आयज ट्रॅफिक मॅनेजमेंट करे पुलिसाको vehicle ना सकते। I have called up the collector now just to inform her that this is what has happened. They should have taken drastic action on this matter. What are they doing now? These 5 brigade people I can say to you like 5 brigade. They should make sure that they should clean up the road, or they have to stop the traffic, divert it to make sure that there are no more injuries to the public. This is what the taxpayer has to is getting today from this government. MLA बीजेपीचो काम बीजेपीचे सरकार बीजेपीचो म्हळ्यार दिस इज द सर्वीस द पीपल आर गेटिंग। दर वर्साचो खंय हो देखाव आदलो एक्टिविस्ट आनी आतांचो नगरसेवक कामील बरेटोन फक्त सांगतना तिडक उक्तायली। म्हाका कोण रॉक मास्कान फोन केलो अशें कळपाक लागलें इमिजिएटली हांव धांवून आयलो पडटा म्हणून कितें करतलो हे एवरी इयर जाता। हो पावस आमगेलो जुना पडटालो मार्चांतूय पडपाक लागलो हो फर्स्ट
जो पावस पडटा तेजे फूल स्लिपरी जाता आनी एवरी इयर हें जातात आनी चड करून हे सोंसड्यार अशे लोक इतले लोक पडटा की ताका आनी खंयची वाट ना खंयच्यान कुट्टोरी वचपाक राया वचपाक खंयच्यानी वाट ना हीच एकूच वाट आहा आनी हे वाटेक लोक इतलो पडटा आनी हांव फाटीं बोवाळ मारीत आशिल्लो की जे गाडयेक आमची गार्बेज वता जे आमचे कॉम्पॅक्टर वता ताका तुमी टँक बसया म्हण लिचेडाची ती आजून पासून बसोवना ती कितें चलो म्हूण म्हाका कळना म्युन्सिपालिटी लाख ती पयशे मोडटा खरें लोकांचे लायफ सेव करपाक हें करपाक आतां 100 जर लोक पडले हांगा आतांच सकाळीं आतां इतले म्हणल्यार हें कितें चलना हें फक्त जस्ट पावस आमी रावपाक जायना पावस पडटलो आनी लोकां हें क्लीन करतलो म्हणटा पयलीं लोकां पयलींच सर्वीस दिवपाक जाय म्हणल्यार हेजेर म्हाका दिसता आमची म्युन्सिपालिटी कंप्लिटली फेलियर आहा हेजेर कितें तरी इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय आनी हे लोकांक कसली सुविधा दिवपाक जाय अशें पडप म्हणल्यार सारकी ना न्ही हांव रात जाता लोक एक लायट स्ट्रीट लायट ना हेजेर लोक पडटा ते पयलीं आतां काळोख पळय कितलेशे लोक पडटा आतां फायर ब्रिगेड आपोवपाक पडली फायर ब्रिगेड आपोवन पासून कितले म्हूण करतले एक फायर ब्रिगेड कितें करपाक शकता हेजेर सारको इन्स्टेड हेजेर बोवाळ हें जावपाक जावो आनी लोकांक हें सगळें क्लीन करून सारकें लोकांक स्मुथली वचपाक मेळपाक जाय ना हेजेर हांव बोवाळ करतलो आनी आवाज उठयतलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकर.